नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीश परबामणकर। गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। रहबर खान खून प्रकरणात 5 जाणांक परवरे पुलिसांनी केली अटक। मुखेल दुबावीत फरार। पुलीस मागार, फुडलो तपास चालू। रस्ते अपघाताचो आनीक एक बळी। बाळ्ळी महामार्गाचेर जाल्ल्या अपघातात बेतलाच्या एकनाथ नायकाक मरण। रामनमीच्या मुहूर्तार काँग्रेस उमेदवारांनी भरले अर्ज भरतना दोनूय कडेन कार्यकर्त्यांनी व्हडा संख्येन केल्ली गर्दी। स्मार्ट सिटी खातीर आनीक झाडां कातरपाच्या विरोधात पर्यावरण मोगी आयले एकठांय। उच्च न्यायालयांत मागली दाद। 18 तारखेक जातली सुनावणी। मुंबय आशिल्ल्यो गोंयकारांच्यो कुडी वांटोवपाचो यत्न। कुठ्ठाळे जाली बसका। कुडी कशे तरेन वांटोव येतात हाचेर जाली चर्चा। गोंयभर व्हडा दबाज्यान मनायली रामनम। श्रीरामाचें दर्शन घेवपाक भाविकांनी केल्ली गर्दी। आनी आतां खबरो विस्तारांत। पिराणा रहबार खान हांच्या खून प्रकरणात कानोळेच्या खतेश खानोळकार, सुमन बरीक, सचिन सहानी, तनय कानोळकार आनी सचिन सिंग ह्या 5 जाणांक परवरे पुलिसांनी अटक केल्या। फरारी मुखेल दुबावीत विकास यादव हांच्या इश्टिणीच्या लागीं वचपाचो यत्न केल्ल्यान तिडकीन हो खून केल्ल्याचे उक्ताडार आयला। पिळर्णा परवरे ऑडिटा भवना लागसार मंगळारा एका अनवळख्या मनशाची कूड सापडिल्ली। परवरे पुलिसांनी तपासणी करून कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसीत धाडिल्ली। पोस्टमॉर्टमा उपरांत ते कुडीची निमणे वळख पटली। रहबर खान अशें त्या तरणाट्याचे नांव आनी तो मूळ उत्तर प्रदेशाचो। मात सध्या रहबर परवरींतल्या एका सलूनांत कामाक आशिल्लो। मजगती ह्या प्रकरणा वयल्यान परवरे पुलिशेन खतेश कांदोळकार, सुमन बरीक, सचिन सहानी, तनय कांदोळकार आनी सचिन सिंग ह्या 5 दुबावितांक अटक केल्या। फरारी मुखेल दुबावीत विकास यादव हाच्या इश्टिणीच्या लागीं वचपाचो यत्न केल्ल्यान तिडकीन हो खून केल्ल्याचे उक्ताडार आयला। ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा। परवरी वळवाडो हांगासर काल एक सस्पेक्टेड डेड बॉडी मेळ्ळी। ती जी डेड बॉडी आसा ती जावन आसा रहबर खान हो 21 वर्साचो पिराय, मुळात रावपी उत्तर प्रदेश हांगासरलो आनी परवरी भागांत एका सलूनान तो एक बाबर म्हणून काम करतालो। पुलिसांच्या म्हायतीनुसार काल जी सस्पेक्टेड डेड बॉडी मेळिल्ली हो एक जावन आसा खून। रहबराचो खंय तरी मर्डर केलो आनी परवरी वळवाडो हांगासरल्या रातच्या टायमार एका अंधाराच्या सहाय्याने खंय तरी हेची रहबराची डेड बॉडी रस्त्याचेर उडयली। परवरी पुलीस तशेंच सालिगांव आनी कलंगूट हांच्या टीम वर्कान आयज ह्या मर्डर केसीन 5 जाणांक सस्पेक्टेड अक्युजांक अरेस्ट केल्ली आसा आनी आयज म्हापसा नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत तांची मेडिकल करपा खातीर तांकां हाडलेले आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर्स नेहा असोटी। बेरेस्तारा बाळ्ळी महामार्गाचेर जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात आनीक एकल्याक जीव वगडावचो पडलो। वेगान येवपी खासगी बस चालकाचे बशी वयले नियंत्रण वचून ताणें महामार्गा वयल्यान येवपी दुचाकी चलोवप्याक धपको दिलो। ह्या अपघातांत दुचाकी चालक एकनाथ नायकाक जाग्यारूच मरण आयलें। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण कर्नाटक बंगळुराची खासगी बस बाळ्ळी हॉस्पिटला कडेन पावली तेन्ना बस चालक दुर्गप्पा कारबोंडाचे बशीवयलें नियंत्रण सुटलें। बस वेगान आशिल्ल्या कारणान मुखावयल्यान वचपी दुचाकीक बसीन धपको दिलो। हातूंत एकनाथ गंभीर जखमी जालो। ताका बाळ्ळी भलायकी केंद्रांत व्हेलें, मात उपचारा पयलींच ताका मरण आयिल्लें। एक्सिडेंट सकाळी आज जो एक्सिडेंट जाला ताका पावोवपाक तेच्या भावाक डायलिसीस करपा खातीर तो हांगा बाळ्ळी हॉस्पिटलांत घेवन येयलो हेल्थान। तो जेन्ना तो वयतालो तेन्ना सायड ताका ड्रॉप करून वयताना ताका सीबर्ड जी बस येयली आनी डायरेक्ट ताका मारलो आनी ताका पूण सीबर्ड इतली स्पिडीर आसली की ताका कंट्रोल जायना जालें। फाटल्यान हाडून मारली फुल स्पिडीर आसली। आनी मेन अशें आसा की आमचें हॉस्पिटल आसा ताजे मुखार दोन सायडीच्यान गव्हर्मेंटान इतली हें केलां मीन्स केल्लेच केले आसा की एक हॉस्पिटलाच्या मुखार एक
स्पीड ब्रेकर असतात किंवा रमलर्स आसा सगळे नाका जाल्यार तुमचे रमलर स्पीड ब्रेकर घालून दवरला तुमकां इतली हें आसा हॉस्पिटलाच्या मुखार एक तुमच्यांनी घालपाक जालें ना म्हणजे जितलो हो जे एक्सिडेंट जाला स्पेशली फक्त एक स्पीड ब्रेकर ना रमलर्स ना त्या खातीर जाला आणि हे जे गाडी येतात हांगसून क्रॉस जातात ते गाडीची इतली स्पीड असता तेजे कंट्रोल आसना तेजेर गव्हर्मेंटान पुलीस आमचे आहा तेणी तेजी कंट्रोल दवरता ना तर हांगा एक पुलीस दवरचे एक ट्रॅफिक पुलीस हांगा सकाळचेसून फूल टायम दवरचे की तेंचेर कंट्रोल करपाचे खातीर जेन्ना ती तेका एक्सिडेंट जालो ऑन द स्पॉट तेन्नाच गेलो हॉस्पिटलांत हाडलो आतां तेका सगळें तेजे पोस्टमॉर्टम करपाक तेका आमी आतां हॉस्पिटलांत हॉस्पिसी व्हरपाचे पूण हेल्थाचे कडेन एक हजबेंड ना तेका थिंगच्यान व्हरपाक आतां 2 वर्स जालीं आतां हांगा आसात आमी त्या हजबेंडा खातीर रावतात आमकां ती सांगता डॉक्टर आतां मिन्स ते सांगतात आमकां प्रायवेट हाड आनी तुमी व्हरात पूण गव्हर्मेंटाक इतलेंच लागना की तेका हांगा एक हजबेंड दवरपाक आतां इलेक्शना टायमार सगळे येतले हांगा पूण इतले पावना तुमच्यांनी आतां हॉर्समॅन म्हणटा ना तेमच्यांनी आनी ते सांगता इतले आतां हॉस्पिटलाक लस दिसपाक जाय की तुमी भायल्यान हजबेंड हाडून दवरपाक. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. काँग्रेसीच्या दोनूय लोकसभा उमेदवारांनी बुधवारा रामनमीच्या मुहूर्ताचेर उमेदवारी अर्ज भरले. उत्तर गोंयच्यान रमाकांत खलप जाल्यार दक्षिण गोंयच्यान कॅप्टन विरियातो फर्नांडीसान उमेदवारी अर्ज दाखल केले. रमाकांत खलपाचो उमेदवारी अर्ज भरतना काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांसयत इंडिया आघाडीत वांटेकार जाल्ल्या राजकीय पक्षांचे फुडारी हाजीर आशिल्ले. काँग्रेसी सयत इंडिया आघाडीतल्या सगळ्याच राजकीय पक्षांचो जयघोष करीत उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत उमेदवारी अर्ज भरले. आज आपले दोन्ही उमेदवार उत्तर गोंय तसेच दक्षिण गोंयचे आज आम्ही अर्ज दाखल केला. सकाळच्या माहित्याक आम्ही आमच्या दक्षिण गोंयचो जो उमेदवार आसा कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस हाजे आज आम्ही नॉमिनेशन फायल केले. आता दनपारां उपरांत आम्ही आमचो उत्तर गोंयचो जो कॅन्डिडेट आसा एडवोकेट रमाकांत खलप हाजे आज आम्ही एफिडेविट फायल केला नॉमिनेशन फायल केला. हांव मिडिया मार्फत आणि हांगा जमिल्ले सगळे आमचे इंडिया आघाडी इंडिया ब्लॉक जे आमचे वांगडी आसात आम आदमी पक्ष आसतलो गोवा फॉरवर्ड आसतलो शिवसेना आसतली तृणमूल काँग्रेस आसतली NCP हे आज सगळे साऊथ गोवाकूय लिडर आशिल्ले आमचे आम आदमी पक्षाचे अध्यक्ष आज हांगाय हाजीर आसात. सगळ्यांचे धन्यवाद करता आणि आज समेस्त गोंयकारांक खात्रेन सांगता की जो प्रतिसाद आमकां पळय आज दक्षिण गोंयान मेळ्ळा म्हाका दिसता ताच्या पेक्षा चड प्रतिसाद आज उत्तर गोंयान आशिल्लो. उत्तर गोंयचे कार्यकर्ते म्हणजे म्हाका पेडणेच्यान सांकळेच्यान वाळपयच्यान पोरयेच्यान मांद्रे मतदारसंघ सगळी कडल्यान आज हांगा उत्साहान लोक आज खरे रामनमी मनोवपाक आज पणजे आयिल्ले आसा. बाई तूं फुडें सर आणि बाई ह्या शब्दांतल्यान प्रत्येकाने म्हाका भावाच्या नातेन बांदून घेतला आणि हांवें तांकां भावा भयणीच्या नात्यान बांदून घेतल्या. हे नाते पवित्र आसा हे नाते आमकां फुडें व्हरपाक जाय. गेली 25 वर्षांन उत्तर गोव्याची ससेहोलपट जाली. उत्तर गोव्याचो आवाज लोकसभेन पावलो ना आणि म्हणूनच लोक म्हणटात की हे फावट काँग्रेस पक्षान म्हाका म्हणजे रमाकांत खलपाका ही तिकीट दिल्या हे योग्य असो सिलेक्शन ताणें केला आणि खुद्द सोनिया गांधीन त्याबद्दलची भूमिका क्लियर केली आणि ही तिकीट म्हाका फावो केली. आज ह्या आजच्या दिसाक सर्व पक्षीय सर्व धर्मीय सर्व जातीय सर्व प्रकारच्या भागांतल्यान गोव्यातल्यान आयिल्ले माझे कार्यकर्ते माझे मित्र ह्या ठिकाणी म्हाका दिश्टी पडटात. गेली अनेक वर्षां हांव पळयतालो म्हजे फाटल्यान ते आसतले बरोबर आसतले साथ म्हणून आमी बरोबर कामां केली. अनेक क्षेत्रांनी कामां केली. हे क्षेत्रांत काम करीत आसतना म्हज्या बरोबर अनेक जण आसात. आमचो धर्माबाब सुद्दां म्हाका दिश्टी पडटात. आमचे नेने आसात आमचे अमित बाब आसात पक्षाचे अध्यक्ष आसात लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसात उत्तरेतले दक्षिणेतले सगळे कार्यकर्ते आज एका भारावलेल्या परिस्थितीत आसात. तांच्यांनी निश्चय केल्लो आसा की आमी दोन्ही उत्तर गोवा दक्षिण गोवा विजय संपादन आमी निश्चित करतले म्हणजे करतले. गोंयची रानां न्हंयो दर्यादेग वाठार राखपा खातीर आपूण फुडें सरला अशें कॅप्टन विरियातोन सांगलें. उमेदवारी अर्ज सादर केले उपरांत तो उलयतालो. ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष विजय सरदेसाय आणि वेन्सी वेगस हाजीर आशिल्ले. पळय जितलो मोग मेवलो ह्या दिसांनी कॅम्पेनिंगाच्या टायमार ते सगळे समेत गोंयकारांच्या नांवान आनी आमचे सगळे अलायन्स पार्टनराचे लिडर्स आसा हांगा सगळे जे लोकांक त्रास जाल्लो असो जावं ते शेतकामती नुस्तेकार
मायनिंग डिपेंडंट पीपल, यूथ, अनएम्प्लॉयड यूथ, आमचे बायलांचे अस्तरेचेर जो अत्याचार जाला सगळ्याच्या नांवान आयज नॉमिनेशन आमी फायल केलां. अनएम्प्लॉयमेंट कित्याक जाल्लो आसा? रॉंग पॉलिसीज ऑफ दीस गव्हर्मेंट. सिंपल एक्झाम्पल घेवया. मायनिंग डिपेंडंट पीपल 12 वर्सां जाली पयलीं मायनिंग बॅन केलें आनी तांचो वरिश्ठ लिडर तेन्नाचो आमचो स्वर्गीय मनोहर पर्रीकार ताणें अशें हात करून सांगुल्लें आय बॅन्ड म्हणून. जितली इलेक्शनां जाता 6 म्हयने पयलीं हो सरकार सांगता मायनिंग स्टार्ट करता. लोकांक ते फोटींग आश्वेशनां दिवन इतलो त्रास जाल्लो आसा की आतां आमी विचारूंक सोदता जो प्रधानमंत्री आतां येवपाचो आसा 27 काय 28 तारखेर आपणाचे ते व्हडले मिनिस्टर घेवन तांणी सांगपाचें तो कित्याक येता? माफी मागपाक येता की सगळे फोटी मारलेल्यो म्हूण काय आनी एक आश्वेशन दिवंक सोदता? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मुंबय आशिल्ल्यो शेकड्यांनी वर्सां आदल्यो गोंयच्यो कुडी वा क्लब कशे सांबाळचे हाचेर विचार करपा खातीर आयताराक कुठ्ठाळे खासा बसका जाली. फेडरेशन ऑफ ऑल गोवन क्लबच्या बॅनरा खाला आफयल्ल्या ह्या बसकेंत गोंयभरच्या गांवांच्या क्लबाचे जाळवणदार हजर आशिल्ले. गोंयच्या प्रत्येक गांवाच्या शेकड्यांनी क्लब वा कुडी मुंबयच्या पॉश भागांनी आसात. 100 वर्सां सावन बोटीर वचपी गोंयकार तारवट्यांनी आपल्या गांवाच्या नांवार ह्यो कुडी भाड्याक घेतिल्ल्यो. आयज ह्यो कुडी देखभालीच्या अभावान अत्यंत बिकट स्थितीत आसात. हे गोंयचे दायज कशें सांबाळप हाचेर ह्या बसकेत विचार जालो. बसके उपरांत गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना फेडरेशन ऑफ ऑल गोवा क्लबाचे अध्यक्ष थॉमस सिक्वेरा हांणी ह्या क्लबाची अशी अवतिकाय कित्याक जाला आनी हे क्लब कशे साल्वार करपाक जातात हाचेर उजवाड घालो. Now, what is our worry is that, such a big clubs they have got. The ancestors have made these clubs. At those days, there was no accommodation of any Goan clubs. But Goan people could not afford to have any place to stay there. So people were going from here, working in Bombay, they made a place that's called Kud. Kud is a place like a dwelling and benevolence. Most of the government feels that we are doing entertainment. There is no entertainment there. Entertainment among us, like, they celebrate the feast of the particular chapel or something. That is entertainment. No, not like gambling or which with other clubs are doing. Our clubs are only for residential. Initially, say almost 100 years back, these clubs have been formed by ancestors. Each village, one village or even 100 clubs, because that was the demand of those days. And there was hardly any person saying place remaining for them to sleep also. But today the story is different because people are able to go directly from Goa to abroad to join their ships. Earlier they had to come to Bombay because there was no arrangement regarding the planes. Now there is enough place for them. And so there are very few people go on clubs. सध्या परिस्थिती बदलिल्ल्यान ह्या क्लबांनी आता लोक येनात आणि ताका लागून ह्या क्लबाची कुयदाद लेगीत करप शक्य जायना अशें जुजे डाकोस्टा हांणी सांगले. Bombay आता जवळ रावना member, short of members. Since the direct flights are, first there were a lot of employments in Mumbai, so there was no place to stay in Mumbai. Now what has happened is that now those who have gone abroad, they get the direct flight to Goa or connecting flight from Mumbai. So there is hardly any need for them to stay. So they find that it is they are wasting time by going to the club and all. Though in the past they made it their life in the clubs. They are living, you can say, because living is so cheap in club. You have to pay hardly 50 rupees per month. So cheap. So that all that money they used to save, and they used to remit that extra money to their parents in Goa. So now that the whole this thing. Scope has changed. They don't require the clubs, but who will handle it? That is the problem. Some clubs are facing such a big problem that they have no people to manage it. Even in Goa, because most of them have migrated to UK or Europe or Australia and all. There is hardly one. I have come across one club who is begging with me to
supporters. बाणावली क्लबाचो चेअरमॅन चार्ल्स फर्नांडीस हांणी क्लबाच्या जाणवलदारांक सगळे कायदेशीर सोपोस्कर वेळार पुराय करपाची शिटकावणी दिली. सगळे क्लब चॅरिटी कमिशना कडेन जाता तितले बेगीन नोंदणी करून घेवचे असो तांणी उलो मारलो. आता आमचे मेन इश्यूज म्हणटाय ते क्लबांचे there are no people staying in these schools or in these clubs and they are abandoned, and most of these properties in Bombay they are tenanted properties zalan ki jata, and they are charitable institution charities. So tenanted properties and charitable institution, the first rule of a charitable or this institution is to be registered with the charity commissioner. Most of these clubs, most of the representatives of the clubs, I asked them, and it is found that most of them are not following the rules and regulation of the charity commissioner. And in absence of those non-compliance of these rules and regulation, the clubs or the properties of these properties of these schools can be endangered, because since they are tenanted, it is the owner's property. If you are not being an owner's property and you are paying rent to the owners and you are not registered with the charity commissioner, the owner can anytime take over these properties. गोमंतक टीव्ही खातीर सिनियर जर्नलिस्ट नीरज नाईक. पुराय गोंयांत श्रीरामाच्या देवळांनी रामनम व्हडा दबाज्यान मनयली. रामनमी निमतान प्रभू रामचंद्राच्या देवळांनी सकाळच्यान कीर्तन आनी हेर वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. दनपारा श्रीराम जन्म सुवाळो जाले उपरांत भाविकांनी पायण्यातल्या श्रीरामाचे दर्शन घेतले आनी वेगवेगळ्या वाठारांतले मेळून शेकड्यांनी रामभक्त ह्या उत्सवात वांटेकार जाल्ले.
अयोध्येच्या श्रीराम मंदिरात प्राण प्रतिष्ठापने उपरांत पहिल्याच फावट रामनम मनयली. रामनमी निमतान फांतोडेच्या 3.5 वरां सावन भक्तां खातीर रामलल्लाचे दर्शन सुरू आशिल्ले. सकाळी देवळांत रामलल्लाचो अभिषेक करून पुजा जाली. दनपारां 12:16 रामलल्लाचो सूर्यतिलक जालो. हो ऐतिहासीक क्षण पळोवपाक भाविकांनी व्हडा संख्येन गर्दी केल्ली. स्वाभाविक रूप से इस बार की नवमी अत्यंत महत्वपूर्ण तिथि है. अयोध्या धाम में हर्षोल्लास है, उमंग है. लगभग 500 वर्षों के उपरांत मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम की पावन जन्मभूमि पर उनके पावन जन्मोत्सव का कार्यक्रम उत्साह और उमंग के साथ आयोजित हो पा रहा है. रामनवमी की भी इस पावन अवसर पर सभी सनातन धर्मावलंबियों को, प्रदेशवासियों को मैं हृदय से बधाई देता हूं. पणजे स्मार्ट सिटी खातीर आनीक झाडां कापपाच्या विरोधात पर्यावरण प्रेमी एकठांय आयल्यात. ताणें उच्च न्यायालयांत धांव घेवन याचिका दाखल केल्या. ह्या याचिकेचेर 18 एप्रिलाक सुनावणी जावपाची आसा. ही झाडां साल्वार करपाच्या तांच्या यत्नाक आतां बळ आयला. पणजे स्मार्ट सिटी खातीर आनीक झाडां कापपाच्या विरोधात पर्यावरण प्रेमी एकठांय आयल्यात. सांतिने चर्ची मुखार इतिहासीक दायज आशिल्ल्या झाडाच्या मालकान हें झाड कापपाक खर विरोध केला. पणजेची सोबीतकाय वाडोवपाक ह्या झाडांची गरज आसा. झाडां कापीत जाल्यार पणजेची स्थिती सामकी वायट जातली म्हूण आपूण हें झाड कापपाक स्मार्ट सिटीक कशीच संमती दिवचो ना म्हूण झाडाचो मालक एलन वालीस सांगता. I don't want anybody to cut this tree as long it is a old rainforest tree. It gives a lot of protection for the people and the welfare of the people. If like this it goes, we can't breathe any oxygen in life in future. The poor children will get not benefit from them. Wherever the rain it can be protected from this place, my dear people. So I will tell all the authorities to stop cutting these trees in future, and nobody should do it harm to this tree. We have the only tree here present in the city of Panjim. उच्च न्यायालयात झाडां कापपा आड याचिका घालपी एवर्टिनो मिरिंडा आणि प्रज्वल साखरदांडे हांणी स्मार्ट सिटी वेवस्थापनेचेर फोग काडलो. जगभर झाडां साल्वार करपाचेर भर दितात जाल्यार पणजे स्मार्ट सिटीवाले झाडां मुक्त शहर करपाचो यत्न करता अशें म्हणीत तांच्यांनी तिडक उक्तायल्या. We have gathered here today to save this tree. This is a 80+ year old heritage tree, rainforest tree behind us. See the tree. And the way they've designed this road, this footpath was very small. Instead of taking the road to the left hand side, this side, they have taken the road close to the tree. That means there is no planning. If they had planned the road properly, then it would have not affected the roots. See, they have already damaged the roots of the tree. They've cut. You can see that there are some roots which are cut. So, due to lack of vision of these people, they want to just build a road for the sake of building a road. They have to build a road taking into consideration the trees. The development has to be around the tree, not by cutting the tree. We have been telling them repeatedly that the trees have to be saved in the city, because to get this such a old mighty 80-year-old plus tree is very difficult. They are saying we will plant 3 more trees or 5 more trees. It will not replace. It is a place for reptiles, birds, butterflies, insects, thousands of microorganisms. It's a rich biodiversity hotspot. You can't just overnight destroy. So it is important that we in the city, we save the trees, because there's so much of pollution in the city. People are dying of cancer and other lung diseases. See the dust levels. See the smoke levels. There's so much of vehicular traffic. So we need more trees. Instead of saving the trees all over the world, people are countries and people are trying to save the trees which are already there. Whereas we are going reverse. We are putting concrete everywhere. Concrete road, concrete footpath, concrete buildings. So who will come to Goa? If the very beauty of greenery of Goa is destroyed, nobody will come to Goa. This is all the plan, conspiracy to destroy Goa and make it a desert. Even in desert countries like Saudi Arabia and Kuwait and other countries, they are planting trees. And here they are going in the reverse. So these are senseless people who are planning for us. The planners, the smart city, people who are heading the organization, they have no sense. You just need common sense.
Why it is such a big footpath? You could have brought the footpath little inside to save this tree. They can still do it, redesign this road. No planning. This shows very clearly that absolutely no planning. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान सिनियर रिपोर्टर नीरज नाईक. ह्या आशिल्ले गोमंतक टुडे हे बुलेटिन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.